सुरवातेक सगळी उभी रावया. गायन घेऊया A19 पेज 9. मिसाची पेन सुरू जाता, आमी सगळी तयार जावया. आमचो यादनी भितर सरता, आमी सगळी येवकार दिवया. आमचो यादनी भितर सरता, आमी सगळी येवकार दिवया. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आवडटा. तुकाय आवडटा. आयज आमी जेजूची भोव पवित्र कुडी रोगताची दोबाजीक परब समोरमता. आनी आयचे दिसा जेन्ना ही आमी परब समोरमता, जेजूचें खरें आसणें उंड्या आनी सोऱ्या रुपान आमी समोरमता. जेजूचें हें आसणें ह्या उंड्या आनी सोऱ्या रुपान जें आसा तें आमच्याय जिवितान आमकां मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागुया. आनी ही मिसाची भेट आमी तुमचे पासत पर्रेच्या सगल्या फिरगोसकारां पासत भेटयता. सगलीं आमची भाव भयणां जीं कोण आयज आपलो वाडदीस समोरमतात, आपलो काजाराचो दीस मनयतात, तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. खेरीत भाशेन आयच्या दिसा मारियांका नरोना हें आमचें भुरगें, आमचे वेदी सेवक आपलो वाडदीस समोरमता. ताचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाचे भेटेंत मागता. जायतीं आमची भाव भयणां ह्या व्हायरसाक लागून खूब कश्टवतात. तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. जायत्या जाणांनी आमकां आपणा पासत मागूंक लायलां. जायतीं जाणां हॉस्पिटलान आसात, जायतीं जाणां दुयेंत आसात, अंतुर्नार आसात, आपणा पासत मागूंक लायलां. तांकांय पेकोवणी आमी फावो जाल्या पुरो म्हूण मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेजूच्या कुडी रोगताचे दोबाजीक परब आयज आमी समोरमता. आयच्या सेवोधर्माचो विशय आमकां जागयता म्हणून म्हजें मांस खोरें खाण, म्हजें रगत खोरें पिवण. जेजूचें मांस रगत आमी शेवल्या शिवाय आमचे सवे जिवीत आसचें ना. म्हणटच ह्या खोऱ्या खाणा पिवणाची आमी मान भोवमान अपुरबाय करूंक आनी घडटा तितलेय पावटी ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेवन ताचे वरवीं मेळटले घोटायेन ह्या संवसारांत आमचें जिवीत जियोंक आनी जेजून बासायलोलें सासणीक जिवीत एक दीस आमी जोडूंक ह्या मिसा बलिदानान खतखतायेन मागुया. आनी ही व्यक्त केल्ली कल्पना आमच्या मनान धरून आमी हे मिसाचे भेटेंत खुशालकायेन आनी तशेंच खालतीकायेन वांटो घेवया. जेजूचें आसणें कुडी, ताची कूड, ताची रगत उंड्या सोऱ्या रुपान ताचें आसणें आसा तें जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी ओळखूंक विसरता. हें आमी आमच्या जिवितान सोत मानूंक जायते पावटी चुकता. आमचे जायते क्रिस्ती भाव भयणां आसात जीं जेजूच्या ह्या आसण्याचेर विस्वास ठेविनात. तांचे खातीर मागतना आमी जायते पावटी घडये तांचे भाशेन हें आसणें ओळखूंक विसरल्या. देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा,
आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवाड मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. सोम्या सोम्या काकलूत कर. देवाक वाखाणुया. देवाची महिमा स्तुती आमी ह्या वेळार उच्चारुया. महिमा देवाकून स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळे तूं संवसाराचे पाप काटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आपल्या पासकांच्या गुटा वरवीं आमचे सोडवणेचें काम सोंपयलें. ह्या पवित्र संस्कारांत खुणा उदेशी तोच ताच्या मरणा आनी पुनर्जिवनपणाचो गूट आमी विस्वासान परगट्टांव. ताचे वरवीं आमचे सोडवणेंत दिसान दीस ओदीक सपूर्णायेन आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या वैभवान राजवटकी चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दुसरे समोर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. पोरचे कडेन उलोवन मोइजेसान म्हळें, तुमी खालतिकाय भोगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजांत कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक सर्वेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां अरण्यांत राखली ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशें केली आनी मान्ना दिवन तुमकां पोसली. ही मान्ना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकलो आसले. मनीस उंड्यानूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतले भायर सरता त्या सोपटा वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतली गुलामपणाच्या घरांतली तुमकां भायर काडली त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात.
हुजाच्या सोरपांनी आनी विस्पांनी बोल्लोल्या ह्या विस्तार देख आनी भिरांकूळ ओराण्यांतल्यान ताणें तुमकां चलोयली. उदकाक सोरांटल्या जाग्यार गोट निबोर खोडपांतले ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या अरण्यान ताणें तुमकां मान्ना दिवन पोसली. हो मान्ना कितें तें तुमचे पुर्वज लेखून नोकलो आसले. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो स्वभाव जावं दी. सरस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या तारवटाचे आदांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सुदेव केल्यात. सबाब. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. तुज्या शिमा भितर ताणें तुका दिला सोवस्काय आनी पुश्ट गोव दिवन तो तुका दादोशी कोत्ता. संवसाराचेर तो आपलो उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो सोप पोरगोट जाता. सोबाब. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपले उतर कोळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक ना. सबाब. सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर जेरुसल्या. बागीबोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, आमी आशिर्वाद घालता ते आशिर्वादाचे पिवण पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद कोत्ता न्हय. आनी आमी मोडटाव तो उंडो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद कोत्ता न्हय. एकूच उंडो देखून आमी जोरूय जायतीं जाणां तोरूय एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सगळीं त्या एकाच उंड्यान वांटो घेता. देवाचें उतर हें. उद्गारा सगळीं उबीं रावया. 11 पेज 28. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Putra mode, udojive, deva tuja, pustokatle. Melia kalza zakończele, nowia dziwante poczele. Zoj sorbe spora, zoj sorbe spora, zoj sorbe spora, zoj sorbe spora. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून उरपोंजीक म्हणलें, हांव स्वर्गार्थान देंवलोलो जिवो उंडो. उंडो खाता तो ससनाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजें मांस. तेन्ना जिजावां मदें वाद विवाद जालो. ती एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे हो आनीक आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे. देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सच सांगता, तुमी मनशाच्या पुताचें मांस केल्या बगोर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय
तुमचे सवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा, आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जीवन करतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण. म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचें सवें रावता. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो सर्गार्थान देंवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वेल्यांनी माना केलो आनी तरी ती मरून गेली, तशें हें न्हय. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. हें ताणें कफरनामान शिकयतना देवस्थानान म्हणलेलें तें आमी आयकलां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, एक विचार तुमकां करता. जेजू ह्या उंड्याच्या रुपान आल्ताराचेर कॉन्सेक्रेशन टायमार खरेंच जेजू मांस आनी रगत ह्या उंड्याचें आनी सोऱ्याचें जाता म्हूण केन्ना तरी दुबाव आयला. जायते फावटी घोडेक आयला आसतलो. आमी हे शेवता ते धाकटुलो हो उंडो कागद कशें दिसता पळोवपाक, आनी तो सोरो कशें जावंक जाता असले दुबाव घोडेक आयले आसतले. आमकां ल्हान आसतना आमची आवय आमकां म्हणटाली, पाद्री मीस कोत्ताना आनी हात अशे वयर काडटना दोनूय सायडीक जेजू येता म्हणून. तुमी मिसाक वेतना तुमी दोरीतोर बारीकसाणेन पळयत जाल्यार ह्या हातांचेर जेजू येता, जेजूचें काळीज येता, जेजूचो रूपकार येता. आनी भावार्थान आमी पळयतले आनी इमॅजिन कोत्तले खरेंच जेजू आसा म्हूण. आनी ह्या भावार्थान कशें आमी वाडले. भाव भयणीनो, खरेंच दुबावाची वस्त ही पडोवंक गेल्यार सत मानूंक आगोड. सांतेरें पुर्तुगालाक एक गांव आसा. सेंट स्टीवन ही इगर्ज थंय आसा. आनी सेंट स्टीवन चर्च हांगासर एक मिलाक घडली. एक ओस्तोरी तिचो गोरकार अविस्वासी आसलो आनी देखून ही ओस्तोरी जायत्या जाणांशी भोंवली. निमाणी ती एका सोसरर एक गाडी कसो ताचेशी पावली आनी ताणें सांगलें, आपूण तुज्या गोरकाराक तुका पोत्तून विस्वासी रावंक हांव कोत्तलो. तुवें एक वस्त करूंक जाय. तुवें इगोजेन वचून हो कॉन्सिक्रेटेड होस्ट हें कोमिन्यांव घेवन म्हाका हाडून दिवंक जाय. एक सॅक्रिलेज म्हणजे आमी जेजूक एके भशेन मोस्तिता, मान दिना. पांयां पोंदाक मोस्तिल्या ताचे भशेन आमी सॅक्रिलेज म्हणटा. ही करूंक ही ओस्तोरी पयली पाटी सरली. पूण आपल्या गोरकारा पासत ती म्हणूंक लागली, आपूण वचून हो होस्ट हाडटली. कोमिन्यांवच्या वेळार जेजूक ती जिबेन घेतल्या उपरांत सायडीक वेताना हातान घेतले. हातान घेवन ती डायरेक्ट इगोजेंतली भायर येताना रगत पडोंक लागलें हातींतलें. लोक तिजेशी वेताना ती धांवली घरा. आनी कितें केलें, हो होश काडलो आनी ट्रांकान घातलो भितर. रोगतान बडलोलो होश हो कोमिन्यांव काडलो आनी ट्रांकान घातली आनी न्हिदूंक गेली. आनी रातच्या वेळार तिचो गोरकार सदांचे भशेन लेट आयलो. ह्या ट्रांका पोंदाक उजवाड जालो आनी उजवाड जाल्या उपरांत हे गोरकानीन आपल्या गोरकाराक सांगलें, पळय अशें हांवें केलां, आपणाक करूंक लायलां, देखून हांवें हाडलें. त्याच वेळार हो गोरकार त्या ट्रांकाशी उकोडटना धिमी मारली. दोगांयनी नमस्कार केलो. दुसरे दिसा
ताणें वचून पाद्रीगाराक सांगलें इगोजेन अशें आपणान केलां म्हूण. घेवन येवन मागीर ह्या वॅक्स कंटेनरान घातलो ह्या होस्ट हो कोमिन्यांव आनी परतून इगोजेन हाडलो. आनीक एक मिलाक घडली की ह्या वॅक्स कंटेनर आख्खो चुऱ्यान चुरो जालो. आनी उपरांत वडिलांनी येवन ताका क्रिस्टल ह्या आयडोनान पिक्स आसा क्रिस्टल पिक्स तातूंत घातलो. भाव भयणीनो, ही घोडणी खरी घोडणी सांतारेम इगोजेन हांव ते इगोजेन पावलो. ब्लेसड सॅक्रमेंट आसा ताचे वयर आजून पासून ते मास आजून आसा, जिवें मास दिसता. हांव वयर वचून थोड्यांक पाद्रींकूच एलाव करता ते सारके वयर वचून थंय नमस्कार करपाक. हांवें पळयलें आनी त्या वेळार आंग शिशीत खरेंच जेजूचें मास. आनी सायंटीस्ट मागीर उपरांत सगळें प्रूफ करून ए बी जेजूचें रोगताचो ए बी ग्रूप हो ताणें प्रूफ केलो. जो श्रावडाचेर आसा जेजूच्या रोगताचेर जंय इटलीक आसा तेच ए बी हो ग्रूप आसा, तोच ग्रूप उपरांत तांकां मेळ्ळो. भाव भयणीनो, हांव ही मिलाग्री वरवीं धाकटुलो भावार्थ आमचो ह्या जेजूचेर नव्यान करुया. जेजूची कूड रगत शेवंक जेजू आपलें जिवीत आमकां दिता. आमकां एकलो पाद्री रेतीरान सांगतालो, केन्नाच पाद्री तुमी दुबाव नाका. ह्यो घोडण्यो जायते जे दुबावल्यात तांचे सगळें घडलेलें आसा. केन्नाच दुबाव नाका आनी केन्नाच मागो नाका सायबा तूं आपणाक हें मास म्हणून दाखय म्हणून. भाव भयणीनो, आमी मास ओरयें मनशाचें केन्नाच खावंक पावचें ना. आमकां वीट येतली. आनी जेजून आमकां ही मिसाची बॅट दवरल्या ह्या उंड्याच्या रुपान शेवूंक एक व्हडलें आमकां दायज. आमचें जिवीत नितोळ करूंक, आमचें जिवीत भाग्योत करूंक, भोक्तीपणान आमी वांटो घेवंक जेजू आसा. मिसाचे बेटेन आतां थोडे आमकां ह्या लॉकडावनाक लागून आमकां वांटो घेवंक मेळना. आमी घरा रावून आमी ह्या मिसाचे बेटेन वांटो घेता. आनी हें एसेन्स जावन आसा, मिसाचो मास जावन आसा, ही जेजूची कूड रगत आमी शेवूंक. जेजू आमकां दिता आमी भाग्योत जावंक. जेन्ना आमी जेजूक शेवता जेजूक आमी एक जाता, जेजून आमी वाडटा. आमचे दुबाव सगळे पयस जाता. भाग्योतपणान पावलां मारूंक आमकां एक स्फूर्ती जाता. हो जेजू आमकां दिता. मिसाचे बेटेन खूब पावटी आमी वांटो घेता. एक फामील कशी एक घोडणी ह्या मिसाचे बेटेन घोडटा. तातूंतल्यान आमी देवीक कृपेन वाडटा. देवाची कृपेची जोर आमचे भितर व्हांवता. आनी जें कितें आमी घोडयेक वायट करूंक पावतले तें वायटांतले ह्या मिसाचे बेटेंतल्यान आमकां देव निवारता. देवान तपासणी केल्याच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे भाशेन देवान काकलुतीन खालतिकायेन हे पोरजेक 40 वर्सां ओरण्यान थंय हाडली तेन्ना ही खालतिकाय तांचे सगळें देव रावलो. उपरांत तांकां माना दिवन देवान पोसली. पूण मनशाच्या जिवितान हें सगळें ताणें अणभवूंक खालतिकाय ल्हानविकाय देव आसा म्हूण, देव पदवेदार आसा म्हूण ह्या पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळ्ळां. कशे भाशेन देवान तांकां सवका समजिकाय दिली. भाव भयणीनो, केन्नाय आमकां जायत्यो समजणी मेळना पवित्र आमचे सभेची, अदीक करून मिसाचे बेटीची केन्नाय आमकां ही समजणी मेळना. तर अंतस्कण आमचें नितळ करुया. अंतस्करणांतल्यान आमी देवाक मानून घेवया. In our conscience, let us believe that Jesus is really present in the Eucharist. तेन्नाच आमकां हाचो फळ मेळटलो. तेन्नाच आमी भाग्योन जावंक पावतले. तेन्नाच आमचें जिवीत बदलतलें. जायते आमचे संवसाराचे दुबाव आसा. एकामेकाचेर आमी दुबावता, एकामेकाक आमी मानान लेखिना, एका आमी रेस्पेद दिना. हें आमकां जेजूची कूड घेतल्या उपरांत आमकां थावें जातलें.
कित्याक हो जेजू आमकां आमच्यो घुस्पलेल्यो वाटो आमकां नितोळ करता, सरळ करता आनी ह्या देवाशी येवंक आमकां सोंपेपण करता. हे परबे समयार जेजूच्या भोव पवीत कुडी रोगताचे आमचें जिवीत बदलूंक, बावार्थाचें जिवीत जावंक, खालतीकायेचें समजून घेवंक, मानून घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचो भावार्थ जेजूचेर, देवाचेर, पवित्र आत्म्याचेर, आमचे पवित्र सोबेचेर थिरावया आनी बाराबर सोत मानून जेजू खोरेपणी हाजीर आसा ह्या उंड्या आनी सोऱ्या रुपान म्हूण आमचो भावार्थ आमी देवा मुखार परगटुया. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुतार आमच्या सोम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेंत सांबाळलो, आंकवार मरयेंत जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तो जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठाण, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आतां ह्या वेळार आमची कांय मागणी आमी खालतीकायेन बापा मुखार उबारुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक आनी हीच सोम्याच्या कुडी रोगताची रूच आनी गोडसाण आपल्या देखीवोन जिविता वरवीं आपले पोरचेच्या जिवितांत किल्लावन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी पोरजे मोदें उपरासलोलो तोरेकवार वेगळोचार आसा तो नोपयत करूंक आनी शांती एकवट हाडटा तसले उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड आनी स्फूर्ती मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात ती म्हजे सोवे जियेतात आनी हांव तांचे सोवे जियेता. ही जेजूची उतरां मनान दवरून आमी सगल्यांनी सदांच जेजू सोवे रिगून जियोंक आनी ताचेच घोटायेन बरो वावर करून बरी फळां उत्पन्न करूंक बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. हो उंडो खातात ती सासणाक जिवी आसतली. ह्या जेजूच्या उतरांचेर भावार्थ आनी बोरवासो दवरून सोपून गेल्ल्या आमच्या भयणी भावांक तेंच जेजून बासायल्लें सासणीक जिवीत फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. विश्वासान मागता बापा, आमकां दोळेन आयकून घे. बापा, ही मागणी आमी खालतीपणी तुजे मुखार उबारल्यांत. तुजी कूड
आनी तुजी रगत उंड्या सोऱ्या रुपान आमी दर दिसा मिसाचे भेटेन शेवता. तुजे आसणे आमच्या जिवितान अणभवूंक आमकां आदार आनी बळ दी. हें मागणें कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पेटोवण्या वेळार गायन घेवया C21 पेज 37. Kite kaltai daunya, kite kaltai te kalshin, yadni bavachata, kite vedir dovortai, kite kaltai daunya, kite kaltai te kalshin, yadnik bavachata, kite vedir dovortai, mozoat mavanikon, moje kalizanimon, mozo sonto salidon, sokli mochi chingalda. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाळून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुणा, गोवाचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका वोपोवन दिता. जशें जायत्या कोण्यांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकूच सोरो आमी करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा सोमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कोर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परावताय उबारताव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्बकाडी आनी सोर्बताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संवसार सोरोस पर्यान सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कोश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरलो. आपल्या धर्मदुतां बरोबर निमाण्या जेवणाक बसलो तेन्ना जेजून खोत नासलोल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाचीच भेटवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाखाणणेची बोली. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे पोरजेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय. हे तरेन एकेच पृथ्वेच्या सगळ्या मनशाकुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकठायताय. देखून आमी तुजे कुरपेची गोडसाण चाकून पुनर्जिवन जेजू सारकीं जावच्याक ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गींच्या दुतां सांगाती प्रितुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Solgit
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनः जीवन पुनः बोलवी तुवें आमकां सोडून सोम्या. संसाराच्या सोडून हाडा आमची सोडून कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. पोर्रीची सगलीं भावां भयणां मरून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. मारियांका नोरोना आयज आपलो वाडदीस समरमता. फादर कायतान फेर्नांदीस पर्वरीचो पादविकार आपलो वाडदीस समरमतात. आनी दुसरीं भावां भयणां आपलो आयज वाडदीस समरमतात. तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या सगल्या भावां भयणीचो आमी उगडास करून मागता. फादर गॅब्रियल आनी फादर जेरोम वास्कोचो पादविकार आनी पातकूर ह्या व्हायरसाक लागून पिडेंत आसा. तांकांय तुजी पेकोवणी फावो कर म्हूण मागता. दुसरीं भावां भयणां संवसारांशी पडलेलीं आसात, जायते तरेचे त्रास भोगतात. तांकांय तांचे कोश्ट पयस करूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. ओशांकवार मारिया, देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागेवन झुजे, बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू बोरबी, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका, सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बराबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले, आमचे काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजेर जोडटी आनी खास थाडी ना जावं, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त, जो आपल्या मांसा आनी रोगता वरवीं आमकां आपल्या देव सोयंबान तशेंच देवाच्या जिवितान वांटो घेवंक आमकां आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D30 पेज 63. Gesù, tu come
खुशी जाता. ओत्मीक कोमन्यावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. बापा, सासणांक तुज्या दैवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरां वर्त्या सुखाची सुफोळ खुणां जेजूची ओमळी कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतिल्ल्या आमा सोमेस्तांक तुवें बसायलोल्या सासनीक आनंदाच्या जेवणांक पावय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगल्यांक तुमकां जेजूच्या भोव पवित्र कुडी रोगताची कुशाल बरीत परब आवडेता. काय आवडेता. आमकां डोनेशन दिलां कॅटेकिजम क्लासरुमांक वेल विशय बोक्याची आराडी 12,000 रुपया. तांकां हांव काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. उदारमणान ह्या वावरा खातीर तुमी आदार दिला देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जायतो दुडू आमकां जाय पडटा, जाय गरज आसा. हो वावर आमचो चालूच आसा काम करपाचो. सदां आमचे लेबर थोडे आसात ते काम करीत आसा. आमचो 3rd फ्लोर वयर आमी दामपाचे आसा. थोडे एक्स्ट्रा ताकाय लागून आमकां दुडवांची गरज पडटली. कित्याक वयर तर आमी उक्तें दवरलें जाल्यार पावसान ते सगळे आमचो वावर निर्फळ जातलो. देखून आमी ते दांपूंक येवचिला. तुमच्या उदारपणान आमकां आदार मेळटलो म्हूण आदींच फुडें तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. शुक्रारा दिसा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची दोबाजीक परब. सकाळीं सदांचे परी आमचे परबेचे मीस 7 वरांचेर आमी करतले. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचो तेस आमी मंगळार दिसान करतले. सकाळीं आमी 5 मिनट आदीं मीस सुरू करतले. मिसाच्या आदीं आमी जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचे तेस आनी उपरांत मागणें आमी करतले. भाव भयणीनो, ह्या दिसांनी ह्या कोरोना व्हायरस पिडा आमची अदीक वाडत गेल्या आनी आमच्या गोंयांतूय आतां वाडटा. मातशें आमी सांबाळून एकामेका लागीं आमी वेता थंय आमचो मास्क घालून डिस्टन्स सोशल डिस्टन्स आमी दवरून आमी आमचें जिवीत सारूंक जाय. तर हांव मागतां हें सांबाळटलें म्हणून. आनी अदीक करून देखून आमच्या ऑफिसांत आमी सकाळींच आमी एकूच वर आमी ऑफीस उक्तें दवरता. गरजूच जाल्यार ऑफिसान येवन
बेडकोची आनी कितें गरज तें तुमी सांगचें जावं मीस तुमी खरें भेटोवंक सोदता गरज जाल्यार तुमी ऑफिसान येवचें नाजाल्यार येवचें न्हू म्हूण मागता. सगल्यांक तुमकां खरेंच भशेन बरो दीस आनी बरो सुमान आंवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुबाम आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया F12 पेज 91. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजां, देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया, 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 हालेलुया. एकठांयचे आमी वांटून घेतला उंडो सोरो, एकाच थाल्यान आमच्या देवाक कुशळकायेन दिनवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां कुशाल काळजां, देवा शांतीन भायर सोडून घरा वेता. हालेलुया.